नमस्कार सगळ्यांक हरिओम. संतवचन असा की साधू संत येती घरा तोची दिवाळी दसरा. म्हणजे जेन्ना खंयचे संत साधू घरा येता तेन्ना ती आमच्या खातीर एक मोठो सण कसो उत्सव कसो आसता. आनी अशेंच आज आमच्या मदीं चिन्मय मिशनचें काम जें पूर्ण देशभर पूर्ण जगभर चलता आनी तशेंच गोंयांतूय अशे चिन्मय मिशनचे 5 आश्रम आसा. तितूंतलो एक आश्रम फोंडा आसा आनी त्या आश्रमाचे स्वामीजी स्वामी सुघोशानंदजी हे आज आमच्या वाड्यार आजच्या ह्या सत्संगाक आमचे मदीं आसात. फाटलीं 21 वर्सां फोंडा चिन्मय मिशन केंद्राची जबाबदारी स्वामीनी घेतलेली आसा आनी तेच्या अंतर्गत वेगवेगळे उपक्रम भुरग्यां खातीर, तरुणां खातीर, महिलां खातीर, सर्वसामान्यां खातीर अशे वेगवेगळे संस्कार वर्ग म्हणटा खंयचे वेगवेगळे कार्यक्रम तेंच्या खातीर चलयतात. एकूण हिंदू धर्माचें सगळें कार्य जें आसा तेंच्या मार्फत सुरू आसा. स्वामीजींनी आपल्या निजी आयुश्यांत पदवी पर्यंतचें शिक्षण घेतल्या नंतर 2 वर्सां मुंबय हांगासर सांदीपनी साधनालयांत तेणी वेदांताचो अभ्यास केलो, वेदांताचें शिक्षण घेतलें आनी तेच्या नंतर भगवत गीता, भागवत महापुराण, तुलसी रामायण अशे वेगवेगळे हिंदू धर्मांतले जे धार्मीक ग्रंथ आसा तेंचेर अभ्यास करून तेंचें प्रवचनां करप, संगीत प्रवचनां करप अशे कार्यक्रम ते करता. स्वामीजी आज हार्मोनियम घेवन तुमच्या मुखार बसलेले आसा. एक उत्तम हार्मोनियम वादक, तेच बरोबर उत्तम गायक कलाकार आसा. खुबशे तेंचे संगीत भजन संध्या, संगीत प्रवचनां, तेच बरोबर चिन्मय आश्रमान कांय आल्बम रिलीज केल्ले आसा चिन्मय मिशनचे. तर तेची सगळी जबाबदारी मुख्यत्वे स्वामीजींनी घेवन त्या आल्बम रिलीज केल्ले आसा. स्वामीजींनी बाबा अमरनाथ यात्रा ही पूर्ण केल्ली आसा. त्याच बरोबर महाकठीण अशी यात्रा जी म्हटली वता ती म्हणजे कैलास मानस सरोवर यात्रा. जे यात्रे खातीर 1 म्हयनो लागता ती यात्रा करपा खातीर. तिच्या पयलीं फिटनेस सर्टिफिकेट घेवचें पडटा आनी ते फिटनेसाक तुमी पास जाले जाल्यार तुमकां ती यात्रा करपाक मेळटा. भारत, चायना बी अशी करून ती यात्रा खूब बर्फाळ आनी खूब कठीण अशा मार्गांतल्यान करची पडटा. ती स्वामीजींनी 2 वेळा ती यात्रा केल्ली आसा. आनी अशे स्वामीजी आज आमच्या मदीं हांगासर येयल्ले आसात. 18 जानेवारी ह्या दिसा पूर्ण देशभरांत किंवा जगभर समश्टी हनुमान चालिसा हवन असो एक कार्यक्रम आसा. फोंड्या हांगासर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स फोंडा कुर्टी ह्या मैदानाचेर तो कार्यक्रम जातलो. आनी तो कार्यक्रम कशे पद्दतीचो आसतलो, हनुमान चालिसा आमी कित्याक म्हणपाक जाय, हनुमान चालिसाचें म्हत्व कितें, तें सगळें आज स्वामीजी सांगतलेच. पूण तें आमी निरंतर आचरणांत कशें हाडचें आनी ह्या हनुमान चालिसा हवनांत आमी कित्या खातीर सहभागी जावचें ह्या विशीं म्हायती स्वामीजी दितले. त्यामुळे तुमी सगळ्यांच्या वतीन हांव स्वामींचें हांगासर स्वागत करतां आनी श्यामबाईक विनंती करतां की तांणी स्वामीजीक हार घालून तांकां हांगासर तेंचें स्वागत करचें. हय, ताळी मारपा हरकत ना. फुडलीं सुत्रां हांव स्वामीजी कडेन दितां. स्वामीजी. देव बरें करूं महेशजी. तुमी सगळ्यांनी थोडे थोडे फुडें आयल्यार जाता. भुरग्यांनी सुद्दां फुडें येयात. सगळ्यांक एक पेपर मेळ्ळे न्ही, आमी घेवन म्हणटले. थोडे थोडे फुडें येयात. आनी समजा लोक आयले जाल्यार मागीर ते बसतले म्हणून फुडें येयात म्हणटा. चिन्मय मिशनाच्या खंयच्याय कार्यक्रमाक आमी सुरवात करतात शांतीपाठ म्हणून. म्हणजे कितें, शांतीपाठ म्हणजे 3 वेळा ओम म्हणप आसता, ओमकार म्हणप आसता आनी मागीर एक प्रार्थना आसता.
ओम सहना भवतु सहनौ भुनक्तु मंत्र असतं. तर ते आम्ही आता म्हणूया. तुम्ही सगळ्यांनी ताट बसा, एक चिन्ह मुद्रा करा, आपले मोबाईल सायलंटाचेर दवरात, नाल्यार खूप व्यत्यय येता मोबायलामुळे. हां, सो आणि मागीर आमी सगळ्यांनी मिळून शांतीपाठ म्हणया. दोळे बंद, दीर्घ श्वास. सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः. समस्तजनकल्याणे निरतं करुणामयं नमामि चिन्मयं देवं सद्गुरुं ब्रह्मविद्वरं सद्गुरुं ब्रह्मविद्वरं वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं. प्लीज रिपीट. बुद्धिर्बलं यशोधैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वञ्च हनुमत्स्मरणात् भवेत्. हनुमत्स्मरणात् भवेत्. तळे उकळल्यात. या तुमच्यापैकी चिन्मय मिशनाबद्दल कोण जाणा पयलींच्यान? हात तरी काडा. थोडे तरी की चिन्मय मिशन म्हणून अशी संस्था आसा म्हणून कितले जाणांक खबर आसा? एकट्याक खबर आसा. खबर आसा, व्हेरी गुड. बाकीच्याक खबरूच ना न्ही. आश्चर्य पळय. चिन्मय मिशनाक 75 वर्सां जालीं आनी खुबशे जाणांक खबर ना. पूण बरें जालें की आमी हांगा आयले की तुमकां थोडी तरी म्हायती जातली त्या निमतान न्ही. सो गूड. तर चिन्मय मिशन हे एक आध्यात्मीक संस्था जावन आसा आनी तेजी विश्वभर केंद्रां आसात. जवळ जवळ 25 देशांनी चिन्मय मिशनाचें कार्य चलता. आनी गोंयांत 5 केंद्रां आसा आमचे. महेश बाबान सांगिल्ले त्या प्रमाणे फोंडा एक केंद्र आसा, तशें मडगांव आसा, कुडचड्यार आसा, पणजे आसा, म्हापशां आसा, वास्कोय आसा. पण एक्टीव सेंटर्स इज पोंडा, पणजी, मडगांव ही एक्टीव आनी कुडचडे बी. तर ह्या वर्साक चिन्मय मिशन आपले अमृत महोत्सव साजरो करता. तर जगभर काही उपक्रम आमचे मुखेलीन आमकां सांगिल्ले आसा परमपूज्य स्वामी स्वरुपानंदजी हांणी. तर ते 3 उपक्रम आसा. तातूंतलो पयलो उपक्रम म्हणजे समश्टी हनुमान चालिसा हवन आनी समश्टी हनुमान चालिसा पाठ हो पयलो कार्यक्रम सांगला तांणी. दुसरें सांगला सगळ्यांनी एकत्र यात आनी भगवद्गीतेचें पारायण करात सगळ्यांनी मिळून. आनी तिसरो आसा एक बस, तेजे म्हणटात चिन्मय अमृत यात्रा. एक बस आनी 3 वाहनां अशी एक 4 अशीं वाहनां ही सगळे भारतभर वतली. त्या बसीची डिजायन अशी केल्ली आसा की तातूंत भितर सगळे स्वामी चिन्मयानंदजींचे जे चिन्मय मिशनाचे संस्थापक आसात, आतां ना ते 93 तेंची समाधी जाली. तर तेंचें जीवन आनी कार्य हेचे थंय मांडावळ केल्ली आसा. तेणें वापरिल्ली वस्तू, तेंचे पादुका, तेंचे कपडे, तेंचे पेन किंवा अशे खुबश्यो गोश्टी तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो. तर ती बस गोंयांत सुद्दां येवपाची आसा.
14 तारीख ते 18 तारीख पर्यंत गोंयांत आसतली, फोंड्या 16 तारखेक येतली. तर हे 3 कार्यक्रम आमकां सांगिल्ले आसा करपा खातीर. तर पयलो कार्यक्रम आसा तो हनुमान चालिसा हवन. तो फोंडा केंद्रा तर्फे हो कार्यक्रम आमी हाती घेतिल्लो आसा आनी तो जातलो 18 जानेवारी. केन्ना सांगा? याद दवर आतां. हांव हांगा आयिल्लो आसा तुमच्या म्हऱ्यांत, तुमी म्हज्या म्हऱ्यांत थंय येवचें पडटलें. हांव हांगा कित्याक आयला तुमकां आपोवपाक आमंत्रण दिवपाक, येता म्हणून सांगपाक. तुमी सांगतले हांव अशी येतली म्हणून. सांगतली काय ना? की आसा पळय कशी, हय म्हणा. मागीर म्हजें हांगा येवप सफल जातलें. ओके, कांय हरकत ना. तर 18 जानेवारीक 8 वरांचेर पोंडा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, जो सगळ्यान व्हडलो ग्रावंड फोंड्या भितर जो आसा न्ही, बस स्टँडाच्या सारके लागीं आसा पळय, कित्याक ते सन इन हॉटेल आसा न्ही तेज्या लेफ्ट सायडीक आसा. सांगपाची गरज ना तुमकां, कोर्टी. तर थंय हो जातलो. व्हडलो मंडप घालतले आमी, जवळ जवळ 2 ते 3 हजार लोक एकत्र बसतले अशी व्हडलो मंडप आसतलो, व्हडली स्टेज आसतली. आनी थंय 27 हवनकुंडां स्थापन करतले. 27 आनी 1 28 एकूण. तर आनी सगळ्यांक थंय हनुमान चालिसा म्हणपाक संदी मेळटली आनी हनुमान चालिसा म्हणटा आसतना आहुती दिवपाची संदी आसतली. तुमकां जाय जाल्यार तें ऑप्शनल आसा. पूण सगळ्यांनी एकत्र येवन एक हनुमान चालिसाचो 27 वेळा पाठ करपाचो आसा त्या दिसा. आनी जेन्ना आमी एकत्र येवन खंयची साधना करतात खंय न्ही, ती देवाक आयकची पडटा न्ही. तशें आमी सरकाराच्या पांया कडेन मागपा वता, कितें तरी गाराणें घालून वता. एकटो गेलो जाल्यार कोण आयकता आमचें? धांवडावन घालता. भितर सुद्दां घेनात. पूण समजा 100 लोक गेले, 200 लोक गेले, कितले लोक गेले, हजारांनी लोक गेले जाल्यार रोखडें आयकचें पडटा काय ना? काम करचें पडटा न्ही. रस्तो जाय समजा आमकां तुमच्या गांवांत 1000 लोक गांवची गेले जाल्यार आयकचें पडटा सरकाराक. तशें 1000 लोक मेळून जेन्ना आमी एक समाजा खातीर प्रार्थना करतात, आमी संकल्प घेवपाचो आसा त्या दिसाक की हनुमान चालिसा कित्याक म्हणटात आमी? सगळ्याच्या मना भितर रामाची आनी आपले हनुमंताची चरणाची भक्ती प्राप्त जावची, हो संकल्प आसा. दुसरें, आमच्या जिवनान जे कितें आसा, रोग बी आयिल्ले आसा आमकां, समजा कोणाक शारिरीक रोग आसात, मानसीक रोग आसात, पिडा आसा, 7.7 आसा, ही सगळे पयस वचची म्हूण आमी संकल्प करतले त्या दिसा. सगळे कडेन खुशहाली म्हणजे सूख, शांती, समाधान नांदचें आमच्या हृदया भितर, समाजा भितर, ही एक प्रार्थना आसतली, संकल्पान बरयल्ली आसा. आनी आमचे जे भारतीय सुरक्षा दल आसा, म्हणजे आमचे जे आर्मी, नेव्ही, एअरफोर्स, हे सगळे आमचे खातीर जिवाची बाजी मारून थंय उबे आसात बॉर्डरीचेर किंवा हांगा आमच्या शहरांनी. तेंची सुद्दां सुरक्षा जावची म्हणून आमी तांकां लाँग लायफ आनी गूड हेल्थ म्हणटात न्ही, स्वास्थ्य बरें मेळचें म्हणून आमी थंय प्रार्थना करतले. अच्छा, तर अशें शुद्ध हेतू दवरून ह्या हवन आमी थंय करपाचें आसा. प्रत्येकाच्या मनान कितें नाल्यार कितें इच्छा आसा ती त्या दिसा तुमी देवा कडेन मागात, तो अवश्य पूर्ण करतलो. तर अशी हो कार्यक्रम जातलो हनुमान चालिसा समश्टी पाठाचो. आनी जेन्ना आमी समश्टी पाठ करतात खंय न्ही, एकठांय येवन जेन्ना करतात, ताचें फळ सुद्दां खंय खूब अनंत पटीन मेळटा आमकां. जेन्ना हांव घरा बसून एकटोच हनुमान चालिसा म्हणटा तेन्ना खंय म्हाका एकट्याकूच म्हणपाचें जें फळ आसा तें मेळटलें. पूण 1000 लोकां बरोबर, 2000 लोकां बरोबर मेळून जेन्ना एकटो हनुमान चालिसा म्हणटलो, तर ते 2000 लोकांचें जें एकत्रीत फळ आसा तें म्हाका मेळटलें. तशें प्रत्येकाक मेळटलें. कितलें बरें न्ही? कळ्ळें कितें म्हणलें तें? 2000 लोकांक मेळटकर समजा 2000 किलो फळ जाता, तें प्रत्येकाक ते बशिल्ल्या मनशाक मेळटलें. आतां कळ्ळें? आनी जेन्ना हांव एकटोच बसून घरा कडेन म्हणटा 27 वेळा हनुमान चालिसा, तर एकट्याकूच म्हणपाक कितलें लागतलें? 27 किलो मेळटलें म्हाका. पूण एक बरोबर बसून म्हणटकर तितलें अनंत पटीन फळ एक प्रत्येक मनशाक मेळपाचें आसा. म्हणजे कितें की एक दिसाक तुमकां खूब पुण्य कमळपाची संदी आसा. आयताराक 9 वाजे पासून 11:30 पावणे 12 पर्यंत चुकयनाकात. परत परत अशी संदी मेळनात. आनी मरतकर आमी कितें व्हरतात आमचे बरोबर सांगा? घड्याळ व्हरतले आमची, मोबायल व्हरतले मरतकर, हय गो, फुडल्या दुसरी लायफान जन्म जातकर फुडल्यो ना व्हरलें सगळें हांगाच दवरपाचें. बायलूय हांगा उरतली, मोबायलूय हांगा उरतलो, घोव हांगा उरतलो. पूण पुण्य कमयता ते आमचे बरोबर फुडल्या जन्माक सुद्दां वता. एकूच जन्म न्ही, कितलेशे जन्म ते आमकां ताजे फायदो जाता. खंयचें संकट केन्ना फुडल्या जन्मान सुद्दां येवपाचें आसलें जाल्यार त्या वेळार ह्या पुण्याचें तुमकां पुण्याय मेळटली आनी तेजे पासून निवारण जातलें. ह्याच जन्माक जातलें, फुडलेचें म्हणना. पूण सांगपाची गोश्ट अशी की पुण्याची कमाई भरपूर करपाक जाय आनी त्या खातीर देवाचें नांव घेवपाचें, देवाची स्तुती करपाची, स्तोत्रां म्हणपाची. तातूंत एक आसा हनुमान चालिसा स्तोत्र. खूब पावरफूल स्तोत्र आसा, खूब म्हणजे खूब.
म्हाका हेची प्रत्यक्ष कितले फावटी प्रचिती आयिल्ली आसा, कारण हांव डेली म्हणटा हनुमान चालिसा. हें म्हजें नित्य प्रार्थनेन आसा. हनुमान चालिसा, राम रक्षा, गणेश स्तोत्र. तर आज आमी सुरवातीक कितें करया सांगा, हनुमान चालिसा प्रत्यक्ष म्हणया, कारण तुमकां थंय येवन म्हणपाक जाय. आनी चाल कशी आसतली, तर चिन्मय मिशनाची एक प्रसिद्ध चाल आसा पॉप्युलर, ती सगळ्यांक कळपाक जाय, तुमकां भुरग्यांकूय कळपाक जाय म्हणून हे पेपर छापला हो. तुमकांच दवरपाचो, त्या दिसा घेवन येवपाचो तुमी थंय. हां, आनी आज चाल शिकयता, घरा कडेन फुडले 10 दीस प्रॅक्टीस करा, म्हणजे तें म्हणपाक सगळ्या बरोबर तुमकां इजी जातलें. हां, आनी एक यूट्यूबाचेर आमी व्हिडिओ तयार केला. तुमी हांगा हेजेर स्कॅन केले न्ही, भुरग्यांक खबर आसतलें. हांगा स्कॅन केलें जाल्यार तो व्हिडिओ ऑन जातलो. तातूंत हनुमान चालिसा म्हणपाक शिकयल्लें आसा हांवें. दॅट यू कॅन यूज, टॅक्नॉलॉजीचो वापर करा. सो आतां आमी सगळ्यांनी एकदां हनुमान चालिसा म्हणया. ओके, तर हांव तालूय लायता हांगा, आनी त्या प्रमाणे म्हणचें सगळ्यांनी. मागीर ताल थोड्या वेळान सुरू जातलो. येस, पहिले 4 ते 8 चौपाई हांव म्हणटा, म्हजे नंतर तुमी रिपीट करा. मागीर तीच चाल वापरून सगळ्यांनी एकत्र म्हणपाचें, नाल्यार टायम खूब जातलो न्ही, वेळ कमी आसा न्ही आमचे कडेन. ओपन केलें, हनुमान चालिसा ओपन करा. हां, श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारी बरनौ रघुवर विमल जस जोदायक फलचारी बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरौ पवन कुमार बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार जय हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीसति हो लोक उजागर रामदूत अतुलित बलधामा अंजनी पुत्र पवन सुत नामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमति निवार सुमति के संगी कंचन बरन विराज सुबेसा कानन कुंडल कुंचित केसा हाथ वज्र ध्वजा विराजे कांधे मूंज जने ओ साजे शंकर सुवन केसरी नंदन तेज प्रताप महाजगवंदन. आता सगळ्यांनी बरोबर म्हणपाचें हां, तालार हां. विद्यावान गुणी अति चातुर राम काज करिबे को आतुर प्रभु चरित्र सुनिबे को रसिया सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा विकट रूप धरि लंक जरावा भीम रूप धरि असुर संहारे रामचंद्र के काज सवारे आय सजीवन लखन जियाए श्री रघुवीर हर्षि उर लाए
रघुपति कीन्ही बहुत बढ़ाई। तुम मम प्रिय भरत ही सम भाई। सहस वदन तुम्हारो जस गावे। अस कहि श्रीपति कंठ लगावे। सनकादिक ब्रह्मादि मुनीसा। नारद शारद सहित अहिसा। जम कुबेर दिगपाल जहाते। कभी को भी सगळ्या दिया। तुम उपकार सुग्रीव ही कीन्हा। राम मिलाय पासन कर। तुम्हारो मंत्र विभीषण माना। लंकेश्वर भय सब जग जाना। युग सहस्र जो जन पर भानु। हिल्योताहि मधुर फल जानु। प्रभु मुद्रिका मेलि मुख माहि। जलधि लांघि गए अचरज नाहि। दुर्गम काज जगत के जेते। सुगम अनुग्रह तुम्हारे तेते। राम दुआरे तुम रखवारे। होतन आज्ञा बिन पैसारे। तब सुखल है तुम्हारे सरना। तुम रक्षक काहू कोड सगळ्यांनी म्हणा। आपन तेज सम्हारो आपे। तीनों लोक हाकते कांपे। भूत पिशाच निकट नहीं आवे। महावीर जब नाम सुनावे। नास रोग हरै सब पीरा। जपत निरंतर हनुमत वीरा। संकट ते हनुमान छुड़ावे। मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। तब पर राम तपस्वी राजा। तिनके काज सकल तुम साजा। और मनोरथ जो कोई लावे। वन फल पावे। तारहो जुग पर ताप तुम्हारा। है प्रसिद्ध जगत उजियारा। साधु संत के तुम रखवारे। असुर निकंदन राम दुलारे। अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता। असवर दीन जानकी माता। राम रसायन तुम्हारे पासा। सदा रहो रघुपति के दासा। तुम्हारे भजन राम को पावे। जन्म जन्म के दुख बिसरावे। अंत काल रघुवर पुर जाई। कहाँ जन्म हरि भक्त कहाई। और देवता चित्तन धरई। हनुमत से सर्व सुख करई। संकट कटै मिटै सब पीरा। जो सुमिर हनुमत बलबीरा। जय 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 हनुमान गोसाई। कृपा करहु गुरुदेव की नाई। तो सत बार पाठ कर कोई। टूटहि बंदी महासुख होई। जो यह पढ़े हनुमान चालीसा। होय सिद्धि साखी गौरीसा। तुलसीदास सदा हरि चेरा। जयनाथ हृदय महडेरा। जयनाथ हृदय महडेरा। पवन तनय संकट हरण। मंगल मूर्ति रूपा। राम लखन सीता सहित। हृदय बसहु सुरभु। सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। लो भाई सब संतन की जय। काय जाण म्हणणार तुम्ही सगळ्यांनी म्हणपा जाय. कोणा कोणा पेपर मेळूना हातूर काडा. सगळ्यांनी परत एकदा म्हणपाचें मोठ्या आवाजान. पळय सगळ्यांनी बरोबर म्हणटकच चडांत चड पुण्य प्रत्येकाक मेळटलें अशें सांगिल्लें काय ना. आता चान्स आसा तुमकां सगळ्यांक म्हणाचें. हां सगळ्यांनी बरोबर म्हणया. श्री गुरु चरण सरोज रज. निज मन मुकुर सुधारी. भरनौ रघुवर विमल जस। जोदायक फलचारी। बुद्धिहीन तनु जानिके। सुमिरौ पवन कुमार।
बलबुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीसतिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बल धामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। कंचन बरन विराज सुबेसा, कानन कुंडल कुंचित केसा। हाथ वज्र ध्वजा विराज, कांधे मूंज जनेऊ साज। शंकर सुवन केसरी नंदन, विद्यावान गुणी अति चातुर। राम काज करिबे को आतुर, सुचरित्र सुनिबे को रसिया। राम लखन सीता मन बसिया, सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा। विकट रूप धरि लंक जरावा, भीम रूप धरि असुर संहारे। रामचंद्र के काज सवारे, सजीवन लखन जियाए। श्री रघुवीर हरषि उर लाए, रघुपति कीन्ही बहुत बढ़ाई। तुम मम प्रिय भरत ही सम भाई। सहस बदन तुम्हारो जस गावे, अस कहि श्रीपति कंठ लगावे। सनकादिक ब्रह्मादि मुनि, जम कुबेर दिगपाल जहाते। कवि कोविद कहि सकै कहाते, तुम उपकार सुग्रीव ही कीन्हा। हम मिलाय राजपद दीन्हा, तुम्हारो मंत्र विभीषण माना। लंकेश्वर भय सब जग जाना, युग सहस्र जो जन पर पाना। लील्योताहि मधुर फल जान, प्रभु मुद्रिका मेलि मुख माहि। जलधि लांघि गए अचरज नाहि, दुर्गम काज जगत के जेते। सुगम अनुग्रह तुम्हारे तेते, राम दुआरे तुम रखवारे। हो तन आज्ञा बिन पैसारे, तब सुख लहै तुम्हारे सरना। काहू को डरना, आपन तेज समारो आपे। तीनों लोक हाकते कांपे, भूत पिशाच निकट नहीं आवे। महावीर जब नाम सुनावे, नासै रोग हरै सब पीरा। जपत निरंतर हनुमत वीरा, संकट ते हनुमान छुड़ावे। न क्रम वचन ध्यान जो लावे, इनके काज सकल तुम साजा। और मनोरथ जो कोई लावे, कोई अमित जीवन फल पावे। हरहु जुग परताप तुम्हारा, है प्रसिद्ध जगत उजियारा। साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुलारे। अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता, असवर दीन जानकी माता। राम रसायन तुम्हारे पासा, तुम्हारे भजन राम पुन पावे। जन्म जन्म के दुख बिसरावे, अंत काल रघुवर पुर जाई। यहाँ जन्म हरि भक्त कहाई, और देवता चित्तन धरई। हनुमत से सर्व सुख करई, संकट कटै मिटै सब बेरा। तो सुमिर हनुमत बलबीरा। जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करहु गुरुदेव की नाई। जो सत बार पाठ कर कोई, छूटहि बंदी महासुख होय।
जो यह पढ़ै हनुमान चालीसा होय सिद्धि साखी गौरीसा। तुलसीदास सदा हरिचेरा कीजय नाथ हृदय महडेरा। कीजय नाथ हृदय महडेरा। पवन तनय संकट हरण मंगल मूर्ति रूप। राम लखन सीता सहित हृदय बसहु सुर भूप। सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। बोलो भाई सब संतन की जय। श्री सद्गुरुनाथ महाराज की जय। हां आता बरं सावकावाचा विनय गांवकर आमचे ह्या कार्यक्रमाचे हेजे अध्यक्ष आसा वर्किंग कमिटीचे, ते हांगा मुद्दाम आयिल्ले. तर आतां हेजेर आमी थोडक्यान सत्संग करया. या 10 मिनटां आसात खरें म्हणजे. तर हनुमान चालिसा पाठ कित्याक करपाचो तातूंत तुमकां चाल कळ्ळी न्ही. ह्या चालीन आमी सगळे जाण मेळून त्या दिसाक पाठ करतले, सगळे जाण सामुहीक पाठ करतले. तर हांगा ह्या हनुमान चालिसा भितरूच हनुमान चालिसाची महती कितें आसा, महिमा कितें आसा, म्हणल्यार कितें फायदो जाता तें सांगिल्लें आसा. तर 2-3 प्रकारचे फायदे आसात. एक आसा आमची आध्यात्मीक उन्नती खातीर भितरल्यान जें आमचें परिवर्तन जाता मनाचें किंवा बुद्धीचें तें आसा. दुसरें आसा भायली परिस्थिती आमचे खातीर कशी बदलता हनुमान चालिसा म्हणटकर, तर ते दृश्टी सांगिल्ली आसा. देवाची कृपा आमचेर कशी जाता. तर लौकीक म्हणजे सर्वसामान्य जी आमची इच्छा आसता न्ही, ती इच्छा सुद्दां पूर्ण जाता. आनी अलौकीक किंवा पारलौकीक म्हणटात आध्यात्मीक इच्छा, ते सुद्दां आमकां इच्छा ह्या हनुमान चालिसा म्हणटकर पूर्ण जातात खंय. तर आध्यात्मीक इच्छा खंयची आसता, खंयच्याय साधकाक तेजी सगळ्यान व्हडली इच्छा खंयची आसता की जो आतां तें इश्ट आसा त्या इश्टाचे चरणाक तेजी भक्ती प्राप्त जावची, आपल्या इश्ट देवतेचें आपल्याक दर्शन घडचें सगुण रुपान, ही तेजी व्हड इच्छा आसा न्ही. जे संत तुकारामाजी आपले विठ्ठल तांचे समोर प्रकट जाताले खंय. गोस्वामी तुलसीदासजी, समर्थ रामदास स्वामी हांचे मुखार हनुमान रामचंद्रजी प्रभू प्रकट जाताले. ही इतली आमची योग्यता ना, पण हनुमान चालिसा म्हणटकर ती सुद्दां आमकां योग्यता प्राप्त जावपाक शकता. इतलें सामर्थ्य ह्या हनुमान चालिसान आसा. आमचें मन शुद्ध करता ही हनुमान चालिसा. आमची वाणी पवित्र जाता हनुमान चालिसा नित्य पाठ करतकर. आनी तर म्हणलां और मनोरथ जो कोई लावय सोई अमित जीवन फल पावय. तुमी जी कितें मनात इच्छा आसता आनी ती इच्छा धरून तुमी हनुमान चालिसा म्हणली, तुमची इच्छा पूर्ण जाता. एक गोश्ट म्हाका ह्या हनुमान चालिसा म्हणटकर एक सिद्धी म्हाका मेळिल्ली आसा. खंयची सिद्धी तुमी आयकपाक सोदता? इच्छा आसा आयकपाची? म्हज्या जेन्ना खंयची वस्तू शेणटा पळय न्ही, हांव हनुमान चालिसा म्हणटा, ती पूर्ण जावचे पयलीं म्हाका मेळटा. अशें 95% तरी म्हाका जाल्लें आसा. आनी जेन्ना वस्तू मेळना पळय न्ही, तेन्ना ती वस्तू आश्रमान किंवा म्हज्या जाग्यार रावता थंय आसना आनी खंय तरी आसता दुसरे कडेन, म्हणून ती मेळना. ती म्हाका याद जाता अमूक जाग्यार दवरिल्ली म्हणून. तर ही तुमी सुद्दां ट्राय करा. खंयची गोश्ट समजा तुमची शेणली अशी दिसता तुमकां, सोदून सोदून तरी मेळना, जाल्यार तुमी हनुमान चालिसा म्हणा, तुमकां रोखडी मेळटली. 2 वर्सां पयलीं आमचो कवळ्या एक कॅम्प जालो आनी ते एक चली सरपळी घालून आयिल्ले भांगराचे. आनी गेम्स खेळटा आसतना कवळ्या जाल्लो कॅम्प आमचो बांदोड्या रावताले महालक्ष्मी देवळान. आनी हनुमानगडाचेर गेल्ले ते, कवळ्या हनुमानगड आसा पळय न्ही देवळा मुखार शांतादुर्गाचे वयर आसा पळय, थंय खेळटा खेळटा गेले चेन पडली खंय तरी आनी ते सोदता रडपाक लागले खूब. तर आनी सांजचे खेळटाले, सांजची गेम्स आशिल्ल्यो आनी तांकां ट्रेजर हंट म्हणून आशिल्लें, सगळे कडेन वतालीं भुरगीं सोदपाक वस्तू. पेगेलेच खरी वस्तू शेणली थंय एक्चुली भांगराची. तर हांवें म्हणलें काय भिनाका, आमचे सगळे कार्यक्रम त्या दिसाचो आटोपलो जवळ जवळ 11 वरांचेर, रातचे 11 सवा 11. आमी आतां या म्हणलें सोदपाक तेगेली चेन खंय पडल्या ती, कारण ते रडत आशिल्ले. आतां आई मारतली, बाबा तापयतलो, हें करतलें जातलें. भांगराची वस्त न्ही, कोणाकूय हें जाता, दुख्ख जाता. तर हांव हनुमान चालिसा म्हणत गेलो, म्हजे बरोबर आनी काही लोक आशिल्ले. आनी हनुमान गड आसा पळय थंयच्यान चलत म्हणतच. आनी रातची टॉर्च लावन, मोबायलाचो टॉर्च लावन आमी प्रत्येक पायऱ्यो 100 पायऱ्यो आसा वयर चडपाक, सोदत वता हुंगेशे, हांगा मेळटले अशें करून.
मागीर देवळान पावले, देवळाक भायल्यान प्रदक्षिणां घालपाक सुरवात केली, सोदपाक ते पॅसेज आसा वचपाची, पायवाट आसा प्रदक्षिणां घालपाक. ते अर्दी प्रदक्षिणां जातकर थंय एक जाग्यार ती चेन पडिल्ली त्या पायवाटेच्या सायडीक. तेन्ना हांव ते म्हणटा आसतना व्हिडियो काडत गेल्लो, आनी तो व्हिडियो आसा म्हजे कडेन. हनुमान चालिसा म्हणटा आनी ती म्हाका वस्तू मेळटा भांगराची. अशें म्हाका हजार वेळा जाल्लें आसा, एक दोन न्ही. हें तुमकां सांगता एक एग्जाम्पल अशें व्हडें जाल्लें म्हणून. अशें कितेंय समजा आसा जाल्यार तुमी ट्राय करा म्हणून. श्रद्धा दवरात, अवश्य मेळटलें. बरें, दुसरें रामाची भक्ती जाय, हनुमंताची भक्ती जाय. हनुमान चालिसा म्हणून आमचें मन शुद्ध जाता, आमची वाणी वायट वायट उतरां येतात पळय न्ही, ती बरी जावपाक जाय जाल्यार हनुमान चालिसेचो संस्कार करा जिबेचेर. तुमची उतरां बदलतलीं, तुमची वाणी शुद्ध जातली अशें म्हणटात. आनी हांगा म्हणिल्लें आसा पळय, अष्टसिद्धी नवनिधी दाता असं बरं दीन जानकी माता. सीता मातेन खंय हनुमानाक एक आशिर्वाद दिलो, तूं अष्टसिद्धी आनी नवनिधी हे लोकांक दिवपाक शकतलो. म्हणजे कितें अष्टसिद्धी म्हणजे कितें? आतां एक सिद्धी तुमकां बारीकशी सांगलें की म्हाका वस्तू शेणटकर हनुमान चालिसा म्हणली की मेळटा. ती कितें आसूं तें, चावी आसूं, केन्ना केन्ना कितें आसूं, कसलें पुस्तक शेणटा किंवा आनी नोट्स शेणटात, कितें आसूं, स्क्रू शेणटा एक एकदां. तर आमच्या योगशास्त्रान 8 सिद्धी सांगल्या खंय. अणिमा, महिमा, लघिमा, प्राप्ती, प्राकाम, येशित्व, वशित्व. म्हणजे जाय तितले ल्हान जावपाक शकता मनीस, कितल्या जाल्या आकारान व्हडलो जावपाक शकता. किंवा आपलें शरीर खूब हॅवी करपाक शकता, किंवा शरीर मोठें आसून सुद्दां वेट सामकें लायट, सामकें हेजे भशेन कापसा भशेन. कापूस व्हडलो आसलो तरी तेजी वेट खूब कमी आसता न्ही. अशें सिद्धी. प्राप्ती म्हणजे कितें, आपले इच्छीत वस्तू प्राप्त जाता. प्राकाम्य म्हणजे आमी एक खंयचीय वस्तू जाय तेन्ना त्या काळार पळोवपाक शकता. हांगा बसून आमी स्वर्गान खंयची अप्सरा डान्स करता पळोवपाक शकता विदावट एनी इंस्ट्रुमेंट. हांगा वचून आमी अमेरिकेक कितें चल्लां पळोवपाक शकता विदावट मोबायल, विदावट टी व्ही. ताका म्हणटात प्राकाम्य. मागीर ईशित्व म्हणजे सगळ्याचेर शासन करपाची क्षमता, आनी वशित्व सगळ्यांक वशीकरण करपाचें. अशे अष्टसिद्धी आसात खंय. हे जर तुमकां जाय मेळटले तुमकां. अच्छा. आनी 9 प्रकारचे निधी सांगिल्ले आसात. पद्म, महापद्म, खर्व, शंख, कच्छप असे वेगवेगळे निधी आसात. ते खंय कुबेरा कडेन आसतात. तुमी पांचू बिचू घालतात न्ही, मोती आनी हे वेगवेगळे, तशे खंय नवनिधी आसात. हे सगळे तुमकां मेळपाक शकतात. अच्छा. हे लौकीक फळ जालें तेजें. अच्छा. आनी अष्टसिद्धी म्हणजे सांगलां, बुद्धीर्बलम, यशः, धैर्यम, निर्भयत्वम, अरोगता, अजाड्यम, वाक्पटुत्वम च. हे 8 गोश्टी आसा. हनुमत स्मरणात भवेत. हनुमानाचें स्मरण केल्यार सगळें मेळटा खंय आमकां. बुद्धी मेळटा, बळ मेळटा, मागीर कितें, यश मेळटा, आमकां खूब लोक जाणटले वळखतले. धैर्य मेळटा, आमकां धारणा शक्ती मेळटा. निर्भयत्व, आमी केन्ना भिनात. तुका रातची तर काळखान भायर वचपाक भिता न्ही, तूं भंय दिसता रे तुका रातचो एकटो वचपाक काळखान, हनुमान चालिसा म्हण केन्ना भंय दिसपाना. निर्भयत्वम जातलो तो. भुतां तुका पळोवन धांव मारतलीं, इतलो तूं पावरफूल जातलो, स्ट्रॉंग. अरोगता, केन्ना रोग जावपाना तुका. केन्ना तूं बिमार पडपाना, आजारी पडपाना. आतां पडला न्हिदून, तशें ना, केन्ना ना. आनी वाक्पटुत्वम, तूं बेस्ट वक्ता जातलो एकदम. लोकां कडेन उलयतले जाल्यार लोक तुवें रोखडे आयकतले. अरे हो बरें उलयता मरे. तुमी खंयचें डिसिजन घेतल्यार रोखडें पास जातलें. सगळे जाण तुजें हें करतले, अनुमोदन करतले. अशी क्षमता आसा, हे आमकां मेळपाक शकता. आनी नवनिधी म्हणजे खंयचे, 9 प्रकारची भक्ती. श्रवणम, कीर्तनम, विष्णो स्मरणम, पादसेवनम, अर्चनम, वंदनम, दास्यम, सख्यम, आत्मनिवेदनम. 9 भक्ती सांगल्या. प्रल्हादान सांगिल्ली न्ही ते राक्षसाच्या भुरग्यांक, असुराच्या भुरग्यांक भागवतान. 9 भक्ती जाय जाल्यार हनुमान दितलो तुमकां. अशी गोश्टी मागपा जाय केन्नाय मागता जाल्यार. आनी हनुमान स्वता दास्य भक्तीचे प्रवर्तक आसा. रामाचे दास आशिल्ले ते. तर तो म्हजो स्वामी, राम म्हणजे स्वामी, हांव ताचो दास. अशी तर दास्य भक्ती जाय तर हनुमाना कडेन वचात, ती मेळटली तुमकां. नवनिधी के दाता. आनी कितें मेळटा, नासय रोग, मिटय सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा. तुमकां रोग समजा जाल्लो आसा, कोणाक कॅन्सर जाला, हनुमान चालिसा म्हणा, श्रद्धा दवरात, कॅन्सरांतल्यान सुद्दां बरें जातलें तुमचें. आमचे स्वामीजी जेणें आमकां हें सांगलां, हनुमान चालिसा पाठ करा म्हणून सामुहीक. ते 2 वर्सां हांतरुणार आशिल्ले. तांकां कमरेचो आजार आशिल्लो. ते फक्त हनुमान चालिसाचो पाठ करताले खंय. आनी एक दीस ते म्हणटात की सुर्योदय जाता आसतना म्हाका खूब वेगळें दृश्य दिसलें. तातूंतल्यान म्हजो रोग बरो जालो असाध्य. आज ते चिन्मय मिशनाचे मुखेली जाल्ले आसात, स्वामी स्वरुपानंदजी. हनुमान चालिसाचो पावर की असाध्य रोगांतल्यान मुक्त जाता मनीस. म्हणजे 2 वर्सां हांतरुणार आशिल्लो तो येदे व्हडल्या संस्थेचो मुखेली जाता. कितें शक्ती आसतली हनुमान चालिसांनी. तर तुमी प्रयत्न करात, तुमी म्हणात, श्रद्धा दवरात, तुमकां फळ मेळटलें अवश्य. रोग, मानसीक शारिरीक रोग बरे जाता. पिडा म्हणजे कितें,
हे ग्रह वगैरे आमचे वक्र येतात न्ही, खंयचे राशीन कोणाचे शनी येता, ते शनीची बाधा कमी जावपाक जाय हनुमान चालिसा म्हणा. तेजे ती शनीची कारस्थान करतलो तो आपलें प्रारब्ध नासता जातलें, पूण तुमी तेजे प्रभावीत जावचे ना, तुमी दुख्खी जावपा ना, तुमकां टेन्शन येवपा ना, तुमी कश्टी जावचे ना. तेजे पेक्षा वयर उरतले तुमी. तशें वादळ येता पृथ्वीचेर, पूण घार केन्ना एफेक्टेड जायना. कित्याक सांगा? कारण ते वादळा पेक्षा वयर उडटा. वादळ येतलें पूण तिका काय परिणाम जायना. तुमच्या जिवनान अशी येतली उथल पुथल जातली केन्नाय ते शनी येतकर, पूण तुमचें मन त्या हनुमानान लागिल्लें आसा, रामाच्या चरणान लागिल्लें आसा. यू आर नॉट एफेक्टेड. सो दॅट इज द पावर ऑफ हनुमान चालिसा. नासय रोग हरय सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा. आणि कितें सांगलां? भूत पिशाच निकट नहीं आवय. तुवें भूत पळयला रे? तुवें पळयला गो? वचनाका सोदपाकय मुद्दाम. ती भूतां आसात, पिशाच आसतात ती खंय तरी. जशें कोणाचें थंय मर्डर केलें, कोण दुश्ट मनीस तेका मर्डर करून मरता, कोणाला एक्सिडेंट जावन मरता, कोणाक अशें त्रास दिवन मारतात अशें ते खंय घरान लटकत रावता खंयचे तरी झाडाचेर उरतात, आनी मागीर केन्ना केन्ना ते उपद्रवूय करतात लोकां खातीर. अच्छा, ती भागवतान कथा आसा पळय, भागवत महात्म्यान दुंदुकारीची. तुवें भागवत आयकलें जाल्यार खबर आसतलें तुमकां. दुंदुकारी म्हणून आशिल्लो तो, खूब कुकर्मां केल्लीं ताणें, पूण ताका गती मेळ्ळी ना. मागीर ताणें भागवत आयकलें आनी मागीर ताका गती मेळ्ळी. अशी कथा आसा भागवतान प्रसिद्ध. तर हनुमान चालिसा म्हणल्यार भूत पिशाच तुमचे लागीं येवपा ना. कित्याक? कारण ते म्हणटा तुमी मनांतल्यान इतले स्ट्रॉंग जातले की भूत पिशाच तुमकां केन्ना ताजे परिणाम जावपा ना तुमच्या मनाचेर. ज्या मनशाचें मन खंय खूब कमजोर आसता, वीक आसता, एकदम अशें लोले आसता पळय न्ही, ताका धरता बुडटा. पूण हनुमान चालिसा म्हणटकर तुमकां मानसीक शक्ती मेळटली, एक आध्यात्मीक शक्ती वाडटली, भुतां बी तुमचे लागीं येवचे ना. आनी हनुमान रुद्रावतार आसा, शंकराचो अवतार, आनी शंकराची गण म्हणजे ही भूत पिशाच. जेन्ना तुमी हनुमान चालिसा म्हणटले, ते म्हणटले अरे मागीर पात्रांवाचें नांव घेता मरे, हेका सोड्या, हेजे वाटे वचचें न्ही. म्हणटले तुमचे वाटेच येवपा ना कोण भुतां आनी पिशाचां. म्हणजे कितें? वायट विचाराचे लोक तुमचे लागीं येवपा ना. आयले जाल्यार तुमकां तुमचे प्रभाव घालपाक शकपा ना, तुमचे वायट करपाक शकपा ना. इतले तुमी श्रद्धा दवरात हनुमान चालिसाचेर. आनी कितें सांगिल्लें आसा? नासय रोग मिटय सब पीरा, जपत 7.5 बी कितें आसा? ग्रहाची समजा बाधा तुमकां जाता. शनी समजा तुमच्या राशीन आसा जाल्यार तो सुद्दां तुमकां कांय करपाक शकता ना. कारण शनीन हनुमानाक आशिर्वाद दिला खंय, जेन्ना ताणें रावणाच्या दरबारान त्या रावणाच्या आसनाचेर लात मारली आनी ताच्या पोंदा शनी दवरिल्लो, शनीक ताणें दामून दवरिल्लो भितर, ताका मुक्त केलो. तेन्ना शनी देवता सामको खूश जालो आनी ताणें हनुमानाक आशिर्वाद दिलो की जो शेनवाराक तुज्या देवळान वतलो, तुजी प्रदक्षिणा काडटलो, तुजेर तेल अर्पण करतलो, ताका म्हजी बाधा जावची ना, हो आशिर्वाद दिल्लो आसा. म्हणून शेनवारा लोक हनुमाना मंदिरान वता. हनुमानाचो वार खंयचो खबर आसा? खरो म्हणजे मंगळार. पूण आमी वता केन्ना? शेनवाराक. कारण शेनवाराक ताका आशिर्वाद आसा. त्या दिसाक जर तुमी केली उपासना हनुमानाची, शनी बातपाना तुमकां. म्हण डेली हनुमान चालिसा म्हणा. शनी राशीन येवचे पयलीं सुरू करा म्हणपाक. मागीर राशीन शनी आयले जाल्यार ताचे उपद्रव तुमकां जाणवचेच ना, इतलें तुमचें मन वयर गेल्लें आसतलें. तर जय हनुमान ज्ञान गुण सागर. तुमकां जर ज्ञान जाय, बरें ज्ञान जाय, बरें गूण जाय, सद्गुण, जाल्यार हनुमान चालिसा म्हणा. बल बुद्धी विद्या देहो मोही हरहो कलेस विकार म्हणला. तर म्हाका बळ जाय, आध्यात्मीक बळ जाय, बुद्धी जाय, नित्य अनित्य, सत्य असत्य, सत असत हे विवेक करपाची शक्ती हनुमान चालिसा म्हणल्यार मेळटली. आनी वायट आनी विद्या, बरें ज्ञान तुमकां प्राप्त जातलें. विद्या दोही देह मोही हरहो कलेस विकार. मनांतले सगळे क्लेश आनी विकार सगळे नश्ट करता हनुमान. सो मन पवित्र करता. आनी पवित्र मनानूच राम लक्ष्मण सीता निवास करतात खंय. तर हनुमानाच्या हृदयान राम लक्ष्मण सीता सतत निवास करता. हातून म्हणिल्लें आसा न्ही, राम लखन सीता सहित हृदय बसहु सुरभूप. तर प्रार्थना करता गोस्वामीजी की राम लक्ष्मण सीतेक सहित तूं म्हज्या हृदयान निवास कर रे देवा, अशें ताणें प्रार्थना केल्ली आसा. तर तुमकां आध्यात्मीक फळूय मेळटलें आनी लौकीक जी इच्छा तुमची आसा त्यो सुद्दां तुमचे पूर्ण जातल्यो. बल म्हणजे तुमचे धर्म, अर्थ, काम आनी मोक्ष हे 4 पुरुषार्थ सांगले आमच्या धर्मान. तुमचे धर्म म्हणजे पुण्य मेळटलें भरपूर. अर्थ म्हणजे सॅक्युरिटी मेळटली सगळी, भायली सॅक्युरिटी, आर्थीक सॅक्युरिटी म्हणटात. काम म्हणजे कितें? तुमचे जे भोग करपाक मेळटले जिवनान. खावपाक बरें मेळटलें, भोंवपाक बरी गाडी आसतली, वाहन आसतलें, जें कितें आमी म्हणटात, AC आसतलो, ताका भोग म्हणटात. यू कॅन एन्जॉय लायफ. आनी मोक्ष म्हणजे हे सगळ्यांतल्यान मुक्ती शेवटी.
चारूय तुमकां इच्छा पूर्ण जाता हनुमान चालिसा म्हणलें जाल्यार अशी ताकद आसा ह्या हेजी. तर संकटांतल्यान वाचयता म्हणजे लायफान इतले अनुभव आसात की हनुमान चालिसा म्हणलें आनी हांव संकटांतल्यान मुक्त जालो. एक ल्हानशें फास्ट सांगता हांव तुमकां. आनी सेजल म्हजे बरोबर तेन्ना आशिल्ले. आमी 7 जाण 5 जाण हिमालयान गेल्ले आमच्या कॅम्पाक. 12 वरांचेर आमची ट्रेन आशिल्ली. 12 काय 12:30 ट्रेन आशिल्ली कटरा वचपाक. आनी आमी पठाणकोट येवपा आशिल्ले. हिमाचलान एक धर्मशाला म्हणून थंय गांव हें आसा शहर आसा थंय आमचो आश्रम आसा. ते गाडयेक आपयल्ले आमी. ती गाडी सकाळ फुडें 6 येवपा आशिल्ली. ती आयली 8 काय 8 काय 8:30 भरपूर पावस आशिल्लो. म्हळ्यार आतां आमी कशी धरतले. आनी थंयच्यान 3 वरां ट्रॅवल करतकर रेल्वे स्टेशनार पावता. कारण 9 कितें तरी आयलो तो 10, 11, 12 3 वरां फास्ट गेल्यार 3 वरां पावता. तो लेट. आतां आमी फूल रस्ते भर एकूच प्रार्थना कितें करता कितें चॅण्ट केलें हनुमान चालिसा. कंटिन्युअस हनुमान चालिसा म्हणटा. आतां रेल्वे स्टेशना कडेन पावपाक 9 किलोमिटर आसतना गाडी पंक्चर. दुश्काळान 13वो म्हयनो. आरे बाबा म्हणलें कितें जालें रे आमचें काय म्हणून आतां. हां 12:30 गाडी आशिल्ली येवपा आशिल्ली. आमी 12:15 पर्यंत भायरूच आसा. तो दुसरी कोण तो टायर बदलपी आसा तो सुद्दां पयस आशिल्लो. मागीर आनीक गाडी आपयली. दुसरी व्हेकल आपयलें ट्रान्सफर करून वचपाक. आनी आमी सामके तळमळटात. आमी हनुमान चालीसा जोरान म्हणटा. आनी टायम जालो गाडयेचो. तो पर्यंत 15 मिनटान तेणी सारकी केलें. आमी गेले. म्हणल्यार आतां ट्रेन चुकलीच आमकां. अननोन जाग्यार आमी आसा. आनी बायलां आशिल्लीं भुरगीं आशिल्लीं अशीं ल्हान. एक 6 वर्सां पयलींची गोश्ट. पूण देवाची कृपा अशी जाली की त्या दिसा ती ट्रेन लेट जाली. 12:15 येवपा आशिल्ली ती ट्रेन 12:45 आयली. 12:45 आयली हांवें म्हण. अर्द वर काय 1 वर लेट जाली. आनी आमकां ती ट्रेन मेळ्ळी. आमी थंय पावले आनी मागीर 2 मिनटांनी ती गाडी सुटल्या. अशी कितलेशे घटना हनुमान चालिसाची ताकद दाखोवपी आसात. श्रद्धा दवरपा जाय म्हणपा जाय तो पावता आमकां. तर तुमी श्रद्धा दवरात. तुमी हेचो पाठ करा. सगळ्यांनी मेळून पाठ करया. सामुहीक पाठ करया आमी त्या दिसाक. आनी तुमी म्हणटले आमी कशें पार्टिसिपेट करपाक शकता. तुमकां एक पॉम्पलेट दिल्ली आसा पळयल्या. ते जायरातीन तेजेर बरयल्लें आसा कशे प्रकारे तुमी पार्टिसिपेट करपाक शकता. कितें पयशे दिवपाचे आसात काय ना. तर एक आसा तुमी सगळ्यांनी येवन 27 वेळा ते पाठ करात. एक पयसो दिनाकात. कांयच पयशे दिवपाची गरज ना. पाठ करपाक निशुल्क. सगळ्याक च्या नाश्ता दनपारचे महाप्रसाद सगळ्यांक मेळटले. कांयच चार्जीस ना थंय. पूण तुमकां जर हवन यजमान म्हणून जावपाक जाय म्हणजे 3 वेळा हनुमान चालिसा म्हणसर तुमी हवन कुंडान आवती दिवपाची. नाचण्याची जे तिळाची आवती आसता काळे तिळ पडटात हनुमानाक ती आवती दिवपाची आसा. ती सुद्दां अशी 3 बोटांनी दिवप आसता. ओके. तर जाल्यार 250 रुपया तुमी भरपाचे. हवन यजमान जावपाक जाय जाल्यार 250 रुपया भरून तुमी हवन यजमान जावपा येता. तुमी कांयच घेवन येवपाची गरज ना. सगळे वेवस्था आमी करतले. लांकडां हवन कुंड थंय सामग्री भटमाम सगळें आमी केल्लें आसा थंय. तुमी फक्त या तितले पयशे देणगी भरात थंय तुमी. आनी तुमी एक मनशाक तितले वेळा खातीर ते करपाक शकता. कोणाक जर 27 वेळाय बसून थंय आवती दिवपाची आसा ताका म्हणटात प्रमुख हवन यजमान. त्या खातीर 10,000 रुपया थंय दान राशी आसा. जर फूल टायम यू कॅन डू. स्टेजीचेर गोंयचे नामांकीत गायक थंय आसतले. अशीं भुरगीं येतलीं थंय म्हणपाक. शाळांतलीं भुरग्यांक आमी आपयला स्टेजीर तुमी येवन म्हणा म्हणून. चडांत चड लोकांनी येवपाक जाय. तर जे प्रमुख हवन यजमान आसतले तांचो सत्कार जातलो. चीफ मिनिस्टर येतलो त्यांच्या हस्ते तांचो सन्मान जातलो. तांकां एक हनुमानाची मुर्ती एक पुस्तक हनुमान चालिसाचें तांकां भेट म्हणून मेळटलें. ओके. आनी कोणाक अन्नदान करपाचें आसा जाल्यार थंय 500 रुपीज एंड एबाव. हें सगळें ऐच्छीक आसा. कांय कंपल्सरी ना. ओके. पूण हनुमान चालिसा म्हणपाक फक्त येवन म्हणपा खातीर कांयच पयशे लागचे ना. तुमी येया तातूंत भागीदार जाया. भरपूर पुण्य कमयात. आमचो कार्यक्रमूय यशस्वी करा. हां. आनी भरपूर थंय पोट भरून जेवा महाप्रसाद घेवन वचात ही तुमचे कडेन हांव मागणी करतां. आनी हांगच्यान तुमी बरे संख्येन लोक हांगा आयिल्ले आसात. तुमकां सगळ्यांनी एकत्र येवपा खातीर हांव म्हणजे शिलकार बाबा कडेन मागता की तुमी कितें बसीची बी वेवस्था केली जाल्यार खूब बरें जातलें. मातशें पळया कशें कितें जाता. कोण स्पॉन्सर मेळटा जाल्यार. आनी सत्संग घेवन हांगा उपयोग फक्त कांय ना. भुरगीं लोक थंय येवपाक जाय आनी तेजें आमचें सत्संगाचें चीज जातलें न्ही. वेव्हारीक दृश्ट्यान म्हणटा. उपयोग कांय ना अशें न्ही. तुमचे मनान हनुमाना बद्दल श्रद्धा 1% सुद्दां वाडली हें प्रवचन आयकून जाल्यार म्हजें काम जालें. पण ज्या उद्देशान आमी हांगा आयिल्ले आसा की तुमी सगळ्यांनी थंय फोंडा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचेर येवचें त्या दिसाक म्हणचें तें सफळ जाल्यार म्हाका खूब आनंद जातलो. हां. तुमकांय आनंद जातलो थंय येतकर. म्हणून तुमी सगळ्यांनी या हें आव्हान करता हांव तुमचे कडेन. आनी त्या दिसाक
आनी कितें कार्यक्रम आसतलो तुमी म्हणटले की 27 वेळा म्हणपाक जवळ जवळ 2.5 वरां लागता. 9 सुरू जालें जाल्यार 10:15 म्हणल्यार सोंपपा जाय, चडांत चड 11:15. मागीर 1 वराचो कार्यक्रम आसतलो थंय. तातूंत भितर आमी चिन्मय मिशनाचे एक व्हिडिओ तयार केल्लो आसा 15 मिनटाचो. व्हडलें स्क्रीन आसतलें थंय, डिजिटल स्क्रीन, तो तुमकां पळोवपाक मेळटलो. स्वामी चिन्मयानंदजी कोण आशिल्ले तेजेर तांचे गितेचे ह्या 5 श्लोकाचेर प्रवचनां तयार केल्लीं आसात, ती तुमकां आयकपाक मेळटली. डिजिटल हिंदी भाशेंतल्यान, ते इंग्लिशीन उलयताले पण तेच हिंदीन AI वापरून तयार केल्ले आसा. ही 2 प्रवचनां तुमकां थंय पळोवपाक मेळटली. आनी लोकांचो भोवमान जातलो जेणी हाका कॉन्ट्रिब्युशन दिलां. मागीर महाप्रसाद आसतलो. तर तुमी सगळ्यांनी मुद्दम येवचें, सगळ्या गांवांतल्या लोकांनी येवचें, चडांत चड लोकांनी येवचें आनी भाग घेवचो अशें हांव तुमचे कडेन मागतां. सोंपोवचे पयलीं ह्या 5 श्लोक एकदां म्हजे नंतर म्हणा, हे कार्डां तुमचे आनी डेली म्हणत रावात. प्रत्येक हिंदून भगवद्गीतेतले कमीत कमी हे 5 श्लोक तरी पाठ करचे अशी आमची इच्छा आसा. सगळे 700 श्लोक पाठ करप कठीण आसा गीतेचे, पण 5 श्लोक, जे श्लोक म्हणजे संपूर्ण गीतेचे सार आसा, हे तुमी म्हणात म्हजे नंतर. हे दुसरे पेपराचेर आसा पळयात, गीता पंचामृत म्हणून. ओपन करा. पयलो श्लोक. उद्धरेदात्मनात्मानं उद्धरेत आत्मनात्मानं नात्मानं अवसादयेत् आत्मैव ह्यात्मनो बन्धुः आत्मैव रिपुरात्मनः कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफल हेतुर्भूः मा ते संगोस्त्व कर्मणि यत्करोषि यदश्नासि यज्जुहोषि ददासि यत् यत्तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणम् अनन्याश्चिन्तयन्तो माम् ये जनाः पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम् सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वा सर्वपापेभ्यः मोक्षयिष्यामि मा शुचः हरिः ओम. ह्या श्लोकाचे आमी रिकॉर्डिंग केल्लें आसा आनी ते हितून तुमकां आयकपाक मेळटलें. फाटल्यान QR कोड आसा पळय, स्कॅन करा. चिन्मय मिशन फोंडा यूट्यूब चॅनलाचेर हे श्लोक म्हणपाक कशें म्हणप तेचें लर्निंग एड केलां. ही हनुमान चालिसा कशी म्हणपाची तेजी सुद्दां व्हिडिओ तयार केला. फाटल्यान हांगा स्कॅन केले जाल्यार तो व्हिडिओ ओपन जातलो. ओके, अशें हें तुमी मुद्दम करचें आनी डेली हे श्लोक म्हणा. डेली घरान हनुमान चालिसा नित्य प्रार्थनाच्या रुपान म्हणा आनी सगळ्यांनी थंय परत येवचें अशें तुमकां आवाहन करता.
आणि हनुमानाची एक स्तुती म्हणया आणि हो कार्यक्रम आमी हांगा सोंपोवया. हां. वीर मारुती गंभीर मारुती, वीर मारुती गंभीर मारुती, वीर मारुती अति धीर मारुती, गीत मारुती संगीत मारुती, दूत मारुती रामदूत मारुती, भक्त मारुती परम भक्त मारुती, वीर मारुती गंभीर मारुती, गंभीर मारुती, गंभीर मारुती. ओम. हो कार्यक्रम सोंपोवचे पयलीं हांव आमचे महेश शिलकरजी हांकां खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. तेणी हो कार्यक्रम 2 सत्संग ताणें हांगा घडोवन हाडले म्हजे. सिद्धारूढ मठान देवळान थंय जाल्लो आनी एक हांगा. हे ज्यांचें घर आसा म्हाका खबर ना कोणाचें घर न्ही हें. कॉमन घर. हां. नांव कितें तेंचें? पालकर. हां सॉरी, पालकर कुटुंबीय. तुमचें सुद्दां हांव मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. तुमी ह्या सत्संग करपाक ही जागा आमकां उपलब्ध करून दिली. सगळ्यांचेर तुमचेर सगळीं भुरगीं हांगा आयिल्लीं आसा, तांचे आवयो सगळे. हनुमंताची, श्री रामचंद्रांची आनी आमच्या गुरुदेवाची कृपा आनी आशिर्वाद तुमचे सदांच आसचे अशें हांव प्रार्थना करतां. ते सगळ्यांक बरें आरोग्य, बरें आयुश्य दिवं आनी सगळ्यांच्या मनान ईश्वराच्या चरणी भक्ती रुजू जावची अशें हांव, आनी आसा जाल्यार वाडची आनी खूब पटीन अशें हांव प्रार्थना करतां आनी म्हजी उतरां हांगा सोंपयतां. शांतीपाठ म्हणया. ओम पूर्णमद पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते. ओम शांति शांति शांतिः. हरिः ओम. श्री गुरुभ्यो नमः. हरिः ओम.